मोगाच्या बाबिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें अपोस्तल धैर्यान स्वार्था प्रगट करन आसात जिवन ज्यो साक्षी दिवन आसात आनी सुरवली इगर्जमतां वाडात आनी चडात आसा. आनी एक वाटेन प्रधान याजक आनी मालगडे अपोस्तलांचेर मोसरान भरलात, तांकां ते कैद करतात, बंदेसाऱ्यांत तांकां दवरतात, प्रसरे स्पर्धे वेका दुता धरता आनी तांकां बंदेसारांतले तांकां सुटका लाभयता आनी अपोस्तल धैर्यान वेता देवळा वचून लोकां परत शिकोवंक लागतात. अशें अपोस्तल स्वार्था प्रगट करून जिवन ज्यो साक्षी दिवन सुरली गजमतां बळादीक ते करतात. वय आमी आज पयसबेन जिवन आसा, जेजून आमकां आपयला ताका साक्षी जावन जिवच्याक. आमी बरी क्रिस्तांव जिणी जियेतना जेवन दिले मिसांव करतना ते स्वार्था प्रगट करतना आमकां विविध रितीचे कश्ट येता, आमकां दगदणी येता, पूण आमी भियोंक नजो. आमी जेजून दिले मिसांव करतना कसले कश्ट आयले जेजू आमकां सोडून घालिना, बगर तो आमकां बोडांनी घटाय दिता. अशें आमी कुरीस ओवन घेवन जेजूच्या फाटलाव केल्यार आमच्या सुवार्थेक आमी वर्ती साक्ष दिले बरी जाता. वय क्रिस्तांव जिवीत आनी कुरीस विंगड करूंक जायना. केन्ना आमी क्रिस्ताच्या फाटलाव करता, क्रिस्ती जिवीत जियेता, कुरीस आमकां खंडीत मेळटात, ते आमी स्विकार करूनच जेजूचो आमी फाटलाव करूंक जाय, जेजूक आमी साक्षी दिवंक जाय. अशें कुरीस घेवन आमी जेजूच्या फाटलाव केल्यार, जिवन जेजू साक्षी दिल्यार आमची पवित्र सभा आमी बळादीक करूंक जाता. असलो संदेश हें पयलें वर्स आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें निकोदेम जेजू भेटूंक गेला आनी जेजूची शिकवण आयकून घेवन जायतो उजवाड ताच्या जिवितांत तो जोडून आसा. आयच्या बांजलांत जेजू निकोदेमाक सांगता, देवान संवसार जितलो मोग केलो की आपल्या एकल्याय पुता ताणें संवसारांत धाडलो, कोण ताका सतमंता ताका सासणे जिवीत ताका फावो जाता. वय हें जावन आसा अमुल्य आनी पवित्र उतर सगळ्या बायबलांतलें. ते देखून हें उतर आमकां आज कितें सांगून आसा, देव आमचो व्हरतो मोग करनासा. देव बापाय बरी मोग करता, वय बरी मोग करता, गवळ्या बरी मोग करता, इश्टा बरी मोग करता. असलो व्हरतो मोग देवाचो जावन आसा आमचे थंय. ते देखून देवाचो मोग आमी नियाळूंक जाय. देवाचो मोग आमी नियाळ्यार आमच्या काळजान देवा खातीर मोग उब जाता. वय जेजून आमचो व्हरतो मोग केला, कुर्सार मरून घेवन आपल्या जिवाचें बलिदान भेटोवन आपल्या जिवाचें त्याग करून आमकां पातकांतले ताणें बचाव केला. असलो व्हरतो मोग जेजून आमकां दाखयल्लो आसा. ते देखून आमच्या जिवितांत देवाचो मोग आमी नियाळया, जेजून केल्लो मोग आमी नियाळया. त्या वेळार आमच्याय काळजांत देवा खातीर आनी जेजू खातीर मोग उपजतलो. आसरे स्पर्धी आमकां सांगून आसा, हांवें तुजो व्हरतो मोग केला, म्हज्या एकल्या पुताक तुका बचाव करचे खातीर धाडला. आनी जेजू आज आमकां सांगून आसा, हांवें तुजो व्हरतो मोग केला, तुका बचाव करचे खातीर म्हज्या जिवाचें बलिदान हांवें कुर्सार भेटयलां. तर असलो मोग जेजून आनी देवान केल्लो आसतना तर आमी देवाचो आनी जेजूचो फाटीं मोग करूंक जाय. ते देखून देवाचो आनी जेजूचो मोग आमी नियाळया आनी आमी फाटीं देवाचो आनी जेजूचो मोग करूंक आमी सुरू करया. असलो संदेश आयच्या वांजेलाचो जावन आसा.